सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडटा. बापाचे नायन, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भावा भयणीनो, हे रितीन किरीतपणी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाचो आमचे वाट करण्याचो आमी उगडास करुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. सोद पदवेदार बापा, आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. आमी प्रार्थुया. किरेत भाशेन आमी मागुया. बेलर्मिया रेवरिदो हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका स्वर्गीचें सूख फावो करूं. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयीन आयकून घे आनी आमच्या काळात तुजी शांती आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सामुएलाच्या पयले पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी फिलिस्तीकारांक मारून देवीद परत येताना इस्रायलाचे सगळे शारांतल्यो बायल्यो ढोल खाशीच्या आनी वेणूच्या आवाजार गायन करीत आनी नाचत सावलू राजाक मेळूंक आयल्यो. त्यो बायल्यो नाचून नाचून म्हणटाल्यो, सावलून आपले 1000 मारले आनी दाविदान 10,000. सावलू एकदम तापलो आनी तीं उतरां ताका बिलकूल मानली नात. ताणें म्हणलें, दाविदाच्या नांवार तांणी 10,000 घाले आनी म्हज्या नांवार फकत 1000. रायपण मात भायर रावन ताका सगळें आसा. तो दीस तावन सावलू दाविदाक बरे नदरेन पळयना जालो. दाविदाक मारपाची येवजण सावलून आपल्या पुताक जोनाथनाक आनी सगळ्या आपल्या सेवकांक कोलीत केली. पूण जोनाथनान दाविदाचो चड मोग आसलो देखून जोनाथनान दाविदाक अशें शिटकायलो, म्हजो बापूय सावलू तुका मारूंक सोदता. तोर फाल्यां सकाळीं तूं चतूर राव. खंयसरूय गुपचूप लिपून राव आनी तूं लिपून रावतल्यो त्या शेतांत हांव म्हज्या बापायक बरोबर येता आनी म्हज्या बापायक कडेन तुजी गजाल काडटा. तो कितें कात करूंक सोदता तें तुका मागीर गमयता. म्हणटच जोनाथनान आपल्या बापाय कडेन दाविदाची गजाल काडून म्हणलें, तुजे सेवका दाविदाचेर आड तुवें पातो करचें न्हय, कित्याक ताणें तुका कांय वायट करूंक ना. पूण कितेंय केलें जाल्यार तें तुज्याच बऱ्याक केलें. ताणें आपलो जीव
संकटांत घालून फेलिस्कारांक मारलो आनी सर्वेस्पोरान इस्रायल पोरजेक व्हड जोत दिलें. तुज्याच दोळ्यांनी तुवें तें पळयलां आनी तूं खुशाल जालोय. कित्याक तर कसलेंच कारण नासतना दाविदाक मारून निरोपराधी रगत वारोताय. जोनाथनाची उतरां सावलूच्या काळजाक बसलीं आनी ताणें सपूत घेतलो, जिव्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव ताका मारचो ना. इतलें म्हणसर जोनाथनान दाविदाक आपयलो आनी सगळ्यान ताका कोलीत केलें. तेन्ना जोनाथनान दाविदाक सावलूशी हाडलो आनी आदलेच भाशेन तो ताचेशी रावलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. म्हणुया, देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. म्हजी काकलूत कर देवा, मनीस म्हाका पिळटात, दीसभर म्हजेर झगडीं मांडटात, म्हाका पिडापीड दिता. दीस रात म्हजे दुस्मान म्हाका दोळदायतात. हिशोब नासलोले वरे म्हजे पाळांक लागतात. जबाब. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. कसा हांव वाटसुरो परदेशी जाला तें तूं बरो जाणाय. म्हजीं दुखां मेजून मापून तुज्या दाब्यांत भरून दवरल्याय. हांवें तुमकां उलो मारल्या पुरो म्हजे दुस्मान पळोवन वेतोले. जबाब. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. हें हांव बरें जाणय, देव आसा म्हजे वाटेन. देवान दिल्लें उतर हांव वाखाणटां, सर्वेस्पराचें उतर हांव वाखाणटां. जबाब. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. देवाचेर पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करून शकता? देवान अवगड करून हांवें तुका उतर दिलां, तें दिल्लेंच आसा. दिनवासनेच्यो योद तुका भेटयतालो. जबाब. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां, कसलीच म्हाका भिरांत ना. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सोमी जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, उमरून पळजो लायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोत तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दोर्या लागीं गेलो. ताच्या फाटल्यान गलिलियाच्या लोकांची खेट जाली. ते भायर जुदेवा थावन, जेरुसलेमा सावन, जॉर्दानाच्या पेले तोड्यान थावन आनी तीर आनी सिडोन हाच्या भोंवतणीच्या लोकांची व्हड उरपोस तो करता तें आयकूंक ताचेशी आयली. तेन्ना जेजू लोकांची ताणी पळोवन ताणें आपणाक चिड्डायना जावच्याक आपणाक एक होडें तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो साबार लोकांक बरो करी देखून वायटाकारां आसलोलीं तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेले आत्मे ताका कोयसरून पळयना फुडें ताच्या मुखार सरपटून पुळयो मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिवना जावंक तो खोरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमी जाणां की कॅन्सर भाशेची पिडा आसा पळय ती स्लो आनी हळू हळू करून आख्खो जीव पिड्यार कोत्ता. जिवाचो आमच्या आंगाचो एक सांदो पिड्यार कोत्ता. तेच भाशेन आमच्या समुदायांनी जरी तर आमच्यांनी चिंतून पळोवंक ना जाल्यार नोसायपण, जेलसी
ही एक कॅन्सरस पिडा आमच्या समुदायाक पिड्यार करूंक शकता. आनी हेंच कितें आमी आयच्या पयल्या वाचपान पळयता. सावलू तो एक राजा आसलो. ताचे कडेन पदवी आसली, देवान ताका सगळें दिलेलें. आनी दाविदा उदेशी देवान ताका जैतिवंत केलोलो. पूण तरी आसतना ताका नोसाय जाता. कारण लोकांनी उदी करून बायल्यांनी म्हणलेलें सावलून फकत 1000 लोकांक मारला, पूण दाविदान 10,000 लोकांक मारला. आनी हें आयकना फुडें सावलूक नोसाय जाता. आनी नोसाय जावन तो कितें करता? ज्या दाविदान ताका जैतिवंत केलोलो ताकाच तो मारूंक सोदता. जरी तर आमच्या समुदायान आमच्या भितर नोसायपण आसा जाल्यार आमी एकामेकाचे आड वचोंक शकता. आमी एकामेका मदें फूट घालूंक शकता आनी आमच्या समुदायाचो नाश जावंक शकता. आनी त्या वेळार जॉनाथन सावलूचो पूत तो ताका समजणी मेळोवन तो आपल्या बापायक सोजमायता. बापाय, दाविदाक लागून आमकां बरेंपण मेळ्ळां. तो वायट ताणें कांय वायट करूंक ना, तर आमी ताका वायट करची न्हय. कित्याक कोण तूं ताका मारून पातक कोत्तोलय? आनी जॉनाथनाच्या उतराक लागून दाविदाचो जीव वाचता. आनी फुडल्या आवेस्वरान आमी पळयतालो की कशे भाशेन जितले फावटी देवाचो आत्मो जो सावलूचेर आसलो तितले फावटी तो आत्मो पयस वयतालो तेन्ना नोसायपणान बरोवन सावलू दाविदाक मारूंक सोदतालो. जितले फावटी देवाचो आत्मो आमचे कडल्यान पयस वेता तेन्ना नोसायपण आमचे मदें फांकता आनी जी समुदाय जे एकवटपण आसा तें तुट्टा. घोडेक आमच्या जिवितान आमकांय नोसायपण जाता आसतलें. इवन वी मायट बी जेलस एट सम टायम्स. जेन्ना दुसऱ्यांचें बरें जाता तेन्ना आमचे भितर कितें जाता आमकां. जेन्ना दुसऱ्यांचें नांव वाडटा तेन्ना आमकां नोसायपण जाता. पूण पळोवंक गेल्यार जेन्ना दुसऱ्यांचें बरें जाता तेन्ना आमचें कांय वायट जायना. जस्ट बिकॉज समवन एल्स इज बेनिफिटींग वी डोंट लूज एनीथींग. ताकाच लागून म्हाकाच्या भावा भयणीनो हो नोसायपणाचो आत्मो पयस करूंक जेजू आमकां शिकयता. जो वायट आत्मो दुसऱ्यांचेर पिडाय आसलो तो जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान पयस कोत्ता. आनी जेजूचें शुभ वर्तमान कितें? मोगाचें, समजिकायेचें, प्रिती मोगाचें, एकवटायचें. हें गूण जरी तर आमी आमचे भितर दवरलो जाल्यार नोसायपण हें पयस जातलें. तर मोगाच्या भावा भयणीनो मागुया आयच्या सेवा धर्मान अदीक करून आमच्या जिवितान आमच्या समुदायान जें नोसायपण आसा, जे वायट कोत्तेले आमचे जो आत्मो आसा तो देवा कडल्यान पयस करून आमचे कडल्यान पयस करून आनी देवाचो जो आत्मो आसा ते आमी आपणावंक आनी जॉनाथनाचे भाशेन समजिकाय फाकूंक. हीच कृपा आनी हेंच बळ आमी आयच्या बलिदानांत मागुया.
म्हज्या भावा भयणीनो, हे तुमचे आनी म्हजें बलिदान सोद पदवीदार त्या बाबाक मानता तसले जा म्हण मागात. सर्वेस्परा, जितले पावटी हे बोलीचो उगडास समोरमतना तितले पावटी आमच्या सोडवणेचो वावर तूं सोपूर्ण पावयताय. देखून हे गुटांनी फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्ळी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय. नितीन ताका शिक्षा दिली आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयली. ताचे उदेशी देवदूत तुजी मोहिमा वाकाणटा. पळवून तुका नमस्कार कोत्ता. शोकतेन कडकडाटा. स्वर्ग आनी स्वर्गाचो पोरजोड तुका भोगतीन सेराफीम संतोशान सांगाती आराधना कोत्ता. ताचे बरोबर आमचे ताळे मेळून कार्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 अल्बाराचो बोल्ला तुज्या वैभवान. हुसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्पराच्या नांवेन येता ता सुभागी. हुसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित. तूंच सगल्या पवितपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही दाणां पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या क्रिस्ताची कूड आनी रोगोद. कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जॉन जातोच ताणें काळज घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गूट तुजें मरण आनी समोरमता आनी तूं परत येवसोर तुजें पुनर्जिवनपण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काज भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताच्या कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे बागेवन बापा, फिलीप नेरी कार्डिनल फेर आमचे गोल्डी बापा, सिमिया ताच्या आदारी गोल्डी बापा आनी सगल्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या भरवश्यान ओतरून गेलेल्या त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुका काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योत आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्यान जुजे तिचो पोती, भाग्यो दोर दूत आनी सोर काळे तुका मानवल्यात त्या सगल्या सांता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी ताच्या सांगाता तुका वाकाणूंक
आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवणान देवा सोर पदवेदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक देवाची उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेल्या प्रार्थोन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी तशी आमची म्हाका बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान अतरायलोल्या आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावाताचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरांत येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली
आमी प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें आमकां एकाच सुरगीच्या उंडयान दादोशी केल्याय. तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां भोर अशी आमी मनाची आनी एकाच काळजाची जावंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदरा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.